आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शांती तुमचे सोवे आसूं. साद्याकालाचो 20वो आयतार, ऑगस्टाची 18 तारीख 2024. मणयोच्या पुस्तकांतले वाचप. जाणवायेन आपणाक एक घर बांदले. तिणे आपले 7 खांबे उबारले. तिणे आपलो मनजाती मारलो, दाका सोरो बरशिलो. आपले मेस तिणे मांडले. आपणा साकरणीक तिणे धाडलो आनी शहराच्या उंच दोंगरांतावन अशें परगट करूंक लायले. जो कोण सादो आसा तो हे वाटेन येव. बुदनांतल्या मनशाक हांव सांगता, येया, म्हजो उंडो खाया. हांवें बरशिल्लो दाका सोरो पियेया. मूर्खपण सांडा आनी तुमी जियेतल्यात. समजण्याचे वाटेन फुडें सरा. देवाचे उतर. देवाचो व्हड उपकार. कीर्तन श्लोक. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची वाखाण स्तुती कळनासतना म्हज्या वंटाची आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक व्हड वीख मेळटा. हे आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. देव भक्तानो, सर्वेस्पराची स्तुती करा. ताची स्तुती करतल्यांक कांय सुणेना. तरण्या सिंहा पर्यां उपास काडचो पडटा, पूण देवाची सेवा करतल्यांक कांय सुणे जावचे ना. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. येया भुरग्यानो, म्हजी आयका. हांव तुमकां सर्वेस्पराची बया भक्ती शिकयता. लांब आव तुमी आशेतात वे. सैत्या वर्सांची सुखी जिवनाक तुमी अत्रेकतात वे. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. तर वैटातावन तुजी जीब पयस दवर. तुज्या वंटांनी कसलेंच कापाटपण आसना जावं. वायट तें सोड, बरें तें कर. शांती सोद, ती सोडूंक कळनासता वावर. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. साकून पळया सर्वेस्पर कितलो स्वादीक गोड. सांत पावलून एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, देखून तुमची साली विशां तुमी वर्ते सत्रायेर रावा. तुमी बुदवंतां बरी चला जाय, बूद नासलेले बरी न्हय. तुमकां आसा तो वेळ जाता तितल्या बऱ्या तरान करसून सार्थक करा. खोटे दीस हे. तुमी मती भ्रश्टा बरी करचे न्हय, बगर देवाची कुशी कितें म्हूण समजा. सोरो पिवून बेबदी जावची सोड सोडा, नाजाल्यार तुमची सगळें जिवनच पिड्यार जायत. तशे बदलाक पवित्र आत्म्यान बरा. कीर्तनांनी, गितांनी आनी भक्तीक गायनांनी सगळ्या काळजान सम्याची स्तुती करा.
तुमकां लाभलेल्या सर उपकारां खातीर आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान देवा बापाक तुमी सदांच अर्गां दिया. देवाचें उतर. देवाचो व्हड उपकार. शुभ वर्तमान. भाग्यवंत जुआंव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्या वेळी जेजू लोकां लागीं म्हणालो, हांवूच तो सर्गिंतावन देंवन आयिल्लो जिवो उंडो. हो उंडो खाता तो सासणांक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो म्हजेंच मांस. तितल्यार जुदेव एकामेका वाद विवाद करून म्हणाले, हाणें आमकां आपलें मांस खावंक दिवचें जाल्यारय कशें? देखून जेजून तांकां सांगलें, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमी मनशा पुताचें मांस खेल्लें करीत आनी ताचें रगत पियेल्लें करीत तुमचे थंय जीव आसच्यो ना. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सासणाचो जीव आसा. आनी निमाणे दिसा हांव ताका जिवंत उठयतलो. कित्याक म्हजें मांस खरें खाण आनी म्हजें रगत खरें पिवन. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता तो म्हजे थंय जियेता आनी हांव ताचे थंय जियेता. जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांवूय जियेता, तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. हो सर्गार तावन देंवलेलो उंडो तुमच्या पुर्वजांनी केलो त्या उंड्या बरी न्हय. ते मरण पावले. जो कोण हो उंडो खाता तो सासणाक जियेतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकणी तुका क्रिस्ताक. देव बरो दीस दिवं तुमकां. देवाचे आशिर्वाद.